आयज आमी आसा हांगा मार्ली तिरवेळ वाठारांत. हांगच्या लोकांनी वोटींग करपाचें निशेध मारलो आसा. हें पळया, 4 वरां जाल्या सांजची, पूण एक पासून मनीस थिंगा वोटिंगाक दिश्टी पडना. लोकां कडेन आमी उलयले, दोग तीग जाणां कडेन, ते म्हणटात आमकां इतली वर्सां जालीं आपले रस्तो ना, उदक ना, बोरवेल मारलेली तेचें पायप मोडून पडलें, तें रिपेर जावं ना. भुरग्यांक हांगा धुल्लांतल्यान वयचें पडटा आनी तांकां सुमार 8 किलोमिटर चलून वयचें पडटा बस धरतले जाल्यार. तर तांचें म्हणणें आसा की येता तितलें तांकां आश्वासन दिता वता आनी तांचें काम करून घेतना. ताका लागून आयज सकाळीं 7 देखसून आतां 4 वरां जालीं, एकलो पासून मनीस तांच्या पोलिंग बुथार ना. पळया, हें तांचें polling booth, Marlem school, empty, कोणूच ना. आमी ह्या वाठारांत भोंवले, लोक नॉर्मल आसा, लोकांक कांय पडूनच वचूंक ना. आनी थोडे तांचे लोक गेल्ले आसात खंय तरी वचून बसून म्हणटात पिकनीक करतले, पूण वोटींग करचें ना, कित्याक गेल्लीं सुमार 30-40 वर्सां जालीं तांकां फटयतले आसा. देव बरें करूं.